कलाकारच आयला दुसरी कोणी मेळपाक सदांच मेळटा तुमी सुपारी म्हणिल्ली म्हणटकर आमी कला राखणेची सुपारी घेवन आयल्या तुमचे तुमी करपाक सोदता। कला अकादमी वाटावपाक लागून कला राखण मांडाचे एक आगळे वेगळे आंदोलन। या आंदोलना वेळार कला राखण मांडाच्या सदस्यांनी सगळ्यांक आंदोलनाचे प्रतीक म्हणून सुपारी भेटयली। त्याच प्रमाण गोंयभरातले सगळे कलाकार तसेच कला रसिक हांचे कडेन तांणी आपलो सपोर्ट या आंदोलनाक दाखोवपाचो म्हणून मागणी केली। मजगतीं या वेळार सगळ्या कलाकार आनी हेरांनी ही कला राखणेची सुपारी स्वीकारली, मात मंत्री गोविंद गावडे हांणी ही कला राखणेची सुपारी नाकारली। हाचो अर्थ कितें तो लोकांनीच समजून घेवचो म्हणून संदेश प्रभुदेसाय उलयले। ही कला राखणेची सुपारी ही सुपारी आमी सगळ्या गोंयच्या लोकांक प्रेक्षकांक कलाकार लोक आनी कला रसीक आसात तांकां सगळ्यांक आज दितात तियात्र दिसाच्या निमतान। गोंयची कला राखपाची जबाबदारी फक्त आमची कलाकारांचीच न्हय तर कलेचे रसीक जे आसतात त्या रसिकांची ती जबाबदारी आनी ती सुपारी आमी सगळ्या लोकांक दितात। हांगा कला राखण सगळ्यांनी करची। कला अकादमीची परिस्थिती खबर आसा कितें जाली ती त्या वर्साक रवींद्र भवनाची परिस्थिती कितें जाली ती खबर आसा आनी काल आमकां बातमी आयल्या की काणकोणचें रवींद्र भवन जें आसा तेंय बी जळपाक लागला ही परिस्थिती आसा। तेन्ना ह्या ही कला राखण जी आसा ही सगळी ही सुपारी आमी प्रेक्षकांक दितात। तांणी आमकां सगळ्यांनी पालव दिवचो आनी ही सुपारी सगळ्या गोंयच्या लोकांनी दिवची। तो सगळ्यांनी दितलो तुमी आयज सुपारी म्हणजे कितें विशय कितें कळना मिनींग कसो काडटा तसो सुपारी आमी एक वेगळी सुपारी दितात। पूण हय सांगलें पूण मारपाची सुपारी म्हण आयकताले न्ही कोणाची सुपारी वेगवेगळी आसतात कोणी कशी आसा आनी शेवटी कितें आसा कोणी मारता कोणाक कितें हें करता अशी सुपारी नासता। सुपारी ही राखणेची बी आसता कळ्ळें न्ही। कोणी राखण करपाची सुपारी कोणाक मारपाची सुपारी न्हय। पूण कलेच्या विरुद्ध जे आसात ज्या कला लोकांची जी आसा ती मारून उडोवपाची जी चल्ल्या त्या मारेकरांच्या आड सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय जावन कलेची राखण करपाची सुपारी। एक मिनिट कलाकारच आयला दुसरी कोणी मेळपाक सदांच मेळटा तुमी सुपारी म्हणिल्ली म्हणटकर आमी ही कला राखणेची सुपारी घेवन आयल्या तुमचे तुमी करपाक सोदना। घेवना तुमी कितें सो सुपारी घेवना म्हणजे सुपारी कोणेच घेवना। मिनिस्टरान सांगिल्लें की आमी कला अकादमी बदनाम करपाची सुपारी घेतल्या पूण आमी कलाकार कला राखणेची सुपारी घेवन आयिल्ले आनी आमी खूब बरे तरेन मिनिस्टराक थांबयलें आनी कला राखणेची सुपारी घे म्हणून सांगली। हांव सदांच करता म्हणून सांगलें पूण तांणी सुपारी घेतली ना कला राखणेची हाजेरूच गोंयकारांनी कितें तें वळखुचें। सगळीं कलाकारांनी घेतली आमचे कडल्यान आनी कला अकादमी राखता म्हणून सांगलें। एक मिनिस्टरूच आहा जो स्वता ही सुपारी कला राखणेची ती घेनासतना गेलो ताजो अर्थ कितें तो लोकांनीच काडचो।